पहिली स्वतेक हांव तुमकां सांगपाक सोदता, आमी आयज आमचो अनिल आनी आमचो अल्ला साहब, तसोच आमचो फ्रँकी, तसो आमचो रजाक, हे आमी सगळीं मेळोन एक विचार केलो की आतां आमकां हें जें कितें घडलां तें देवा शिवाय पर्याय ना आनी आयज संकश्टी आहा आनी एक संकश्टी निमतान एक दुसऱ्या राजोबाचें दर्शन घेवचें आनी वेलेंकेनी सायबिणीचें दर्शन घेवचें आनी एक प्रे करचें अमीत पाटकरा खातीर जे पार्टीन जें आतां कोणा विस्वासाक घेयनासतना जें डिसिजन घेतलां तें एकदम लोकांचे विरुद्ध आहा आनी लोक एकदम एग्रेसीव जाल्या वेगवेगळे कडेन बस स्टँडार मागीर तुगेले रेल्वे स्टेशनार लोकां शॉपांनी मागीर लोक मार्केटां भोंवता आसतना सगळ्यांनी एक चर्चा आसा की हे यंग जनरेशन लिडराक पार्टीन कित्याक तरी काडलो की हो फेस घेवन तुमकां आमी खुबशी मॅन्डेट दिल्ली एक यंग लिडर आमी कॅप्टन विरॅटो सारको ताका निवडून दिवपाक अमीत पाटकराचे फेस बाकीचे तुमी यंग जनरेशन मुखार सरली म्हणून तुमकां एक्सेप्ट केल्ले आनी तुमची जे फाटली जो कार्यकाळ आहा त्या कार्यकाळा भितर तुमचे जे सिनियर लिडर आहा ते दोनदा डिफेक्शन जावन आमी सगळे कार्यकर्ते आनी वेलविशर सगळे डिमॉरलायज जाल्ले ह्या कारणाक लागून आनी एक खंय तरी देवाच्या आशिर्वादान एक आमकां बरो लिडर मेळ्ळो अमीत पाटकरा सारको कॅप्टन विराटो सारको ह्या हेजेर आमकां एक पॉझिटीव एनर्जी येयली काम करपाची तशें कार्यकर्त्यांनी एक निर्धार धरलो आतां परत आमी फायट मारपाची कित्याक आतां आमकां मुखार आनी पर्याय ना BJPक हरयले शिवाय म्हणून आमी एक BJP हरोवपा लागून सगळ्यांक एक मतान प्रेजिडेंट जेन्ना अमीत पाटकराक एपॉयंट केलो तेन्ना सगळीं एक मतान तांकां सगळ्यांक विश्वासाक घेवन गेल्लो आनी तेन्ना सगळ्यांनी एक्सेप्ट करून ताका एक बरें मोठें फंक्शन करून ताका एपॉयंट केल्लो आनी एक सिनियर लिडरांनी ताका एक्सेप्ट करून तेजी मुखाल्ली जी कार्यकाळ आसा ती पळोवन ताका एक्सेप्ट करून तेजे अंडर एक MP इलेक्शन घडोवन हाडलें प्लस एक तेणें MP इलेक्शनाक कॅप्टन विराटोक निवडून हाडलो वेगवेगळे पार्टी कडेन तेणें बरे संबंद दवरून लोकांक सगळ्यांक एक करून तेणी विराटोक निवडून हाडलो तशेंच 10 ZP निवडून हाडले अशी सगळी स्मूथ जाल्ले कडेन आसतना एक हायकमांडान डिसिजन घेतलो तो लोकांक मान्य ना आमी जरी सुद्दां एक्सेप्ट केलें जाल्यार लोकांक मान्य ना आमी राजकारणाक कित्याक लागून आसतात लोकां खातीर आसतात जायते तुमी हायकमांडाचेर हेजेर तेजेर घातले जाल्यार लोक तशें आयकुपाक तयार ना कित्याक आयज लोकांक गोंयांत काँग्रेसीक यंग जनरेशन जाय ताका लागून लोकांनी आयज एक विचार केला की अमीत पाटकरा शिवाय तुमकां आनी पर्याय ना मुखाल्ली इलेक्शनाक तुमी कितलेय लोकांक मिसगायड करपाक चिंतात ताका लागून आमकां लोक आतां कशेंच हँडल जायना म्हणून आमी देवा कडेन मागणी करपाक येयल्या की अमीत पाटकराक हायकमांडान विश्वासां घेवन जाय जाल्यार पार्टीचे इलेक्शनां धाडटा तशें ऑब्जर्वर धाडून अमीत पाटकराची कार्यकाळ पळोवन कामाची स्टायल पळोवन ताका परत त्या पोजिशनाचेर हाडून बसोवचो आनी स्पेशली आमी हे एग्रेशनान येयले की अमीत पाटकरान पार्टी भितर एंटर करता तेन्ना ऑफीस रिनोवेट केलें सगळी पार्टीची जे वास्तुशास्त्रा प्रमाणे जें कितें आसा तें बदललें आनी खंय तरी बरें डायरेक्शन हाडलें आनी खंय तरी बरी पॉझिटिव्ही मेळपाक लागली ऑफिसां भितर सरता तेन्ना हें आमकां बरें जालें फील जालें आनी अमीत पाटकरान स्वता मिडिया सुद्दां सांगले कडेन आसा पार्टीन तर समज ऑफिसांक सांज मारपाक सुद्दां लायली जाल्यार आपूण मारतलो हे लिडराक हांव खऱ्यांनी सल्यूट मारता हांव अमीत पाटकराच्या फाटलो कार्यकर्तो जाल्ली 20-25 वर्सां पार्टी भितर आहा पूण हांवें यंग जनरेशनाचो फर्स्ट टायम असो लिडर पळयला की खंय तरी पार्टीचें चिंतता लोकांचें चिंतता आनी कार्यकर्त्यांचेंय चिंतता हांकां सगळ्यांक घेवन वचपी लिडर हो आनी मेन कशें आसा हेणें आपल्या धंद्याची सॅक्रिफायस केलें हेजे अंडर 300 लोक कर्नाटकाक काम करताले पार्टीन तेणें एंटर केले ते बरोबर हेणी तेजेर एटॅक करून तेजो धंदो सगळो कोलॅप्स केलो तेजी सगळे उद्ध्वस्त केले धंद्याक पूण तो एक सक्सेसफूल बिझनेसमॅन कारणान ताका अजुनूय देवा कृपेन तो ते धंद्या आसा आनी आपल्याच्यान जाता तशें चलयता आनी हे पार्टी खातीर तेणी पयशे मोडले लोकां खातीर पयशे मोडले कित्याक BJP हरोवपा लागून आमचे भितर कोफुसांव करपा लागून न्हू हें तेजी फायट आसा BJP बरोबर आनी आमी तेजे बरोबर ठामपणान रावतले BJP हरोवपाक आतां आमी पळयलां की राज्यांत सगळो जो न्यू प्रेजिडेंट आसा पळय तेजे बाबतींत कोणाचेच बरें अशें उतर भायर सरना ताजेर तुमचे जे सिनियर आसा सेंट्रला आसा तेणी हाजेर कांयच विचार केलो ना पळय
सिनियरा फुड्यान जे पळय कितें हांगच्यान पावता तें म्हाका दिसता रॉंग पावता. कित्याक हांव कोणाक हांगा ब्लेम करपाक येयलो ना. सगळेच पार्टीचे वर्कर, पार्टीचे लिडर. पूण मेन कशें आसा, जो आमी गिरीश तोडणकराचो टेन्युअरा टायमार आमकां हांगा काम केल्ले कडेन आसतना शेमलो सावंताक कॅन्डिडेट दिलो. आमी तेजेर कांय बोवाळ करूं ना, कांय ना, एक्सेप्ट केलो. मागीर पार्टी डिसिजनान आमी दुसरे एक कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केलो. आमी थंय पशेस काडले. पूण अशें आसता की एक कार्यकर्त्या भितर तो राग घातलेलो, पूण आमी पार्टी लागून उबी रावले. पार्टी जो हांगा कोण काम करता ताका पयलीं प्रिफरन्स मेळपाक जाय. पार्टीन हांगा आमची नांव सगळीं येयली, आमकां मिसगायड केलें आनी आमकां खबर नासतना ते कॅन्डिडेटाक वळखनासतना ताका तिकेट दिली. म्हणटरी खंय तरी प्रेजिडेंटाचेर इल्लो दुबाव येवपाक लागलो की प्रेजिडेंट आमकां लागून आसा काय कोणा लागून आसा, हें आमकां संशय व्यक्त जाल्लो. पूण आतां तरी क्लियर जाता की तो प्रोफेशनान एक सर, त्या सरान यंग जनरेशनाक मुखार काडप. आनी एक 6 म्हयने आसतना तेणें थंय येवन म्हाका दिसता बसप न्हू, तेणें वयल्यान पार्टी समजावन सांगप की तो ते सिटा वयली ताका हालयलो जाल्यार तो सगळो एलायमेंट हालतलो म्हणून. आनी सगळे लोक बेजार जाताले कित्याक तो सिनियर लिडर, ताका टोटल प्रोसेस सगळी खबर आसा, इलेक्शन कशी लडपाची सगळी खबर आसा. तो डावन टू अर्थ असो म्हणटा तसो लिडर, पूण ताका लोकांची पल्स धरून सगळी खबर आसा. पूण असली सिच्युएशनांत तेणें म्हाका दिसता ते सिटार बसप ते योग्य न्हू. खंय तरी एक आरोप जाता अमित पाटकराचेर की तुमी तेच्या वांगडा काम केलां म्हणून तुका विचारता की अमित पाटकर कार्यकर्त्यांचो फोन घेयनासलो. हें कितें खरें आनी कितें ना? सद्या एक मेसेज व्हायरल जाता. कशें आसता, पार्टी काम करता आसतना 40 मतदारसंघां भोंवता आसतना एक आडखळ आसतात. एक कडेन रेंज मेळना, मागीर परत रिटर्न फोन करता, मागीर वेगवेगळे कडेन मेळप आसता. थोडे अशें आसता की विनाकारण फोन करता, काम आसना. असले आमगे थोडे आसा, हांव ती नांव घेयना. पूण फोन घेवप ना म्हणल्यार ताका ब्लेम करप ना. ते ब्लेम करप तें आतां जी पळय एलिगेशन लोकां कडल्यान येता ती फोन घेवपा पेक्षा मोठी. ताका कसो फेस करतलो पार्टी, हांव तें हेजेर मताचो. आतां जी एलिगेशन वेगळी लोकां कडल्यान येवपाक लागल्या तेन्ना आमकां मुखाल्ली इलेक्शनां लोकां मदीं वचपाक आतां भंय निर्माण जाता. आतां मुखार रोखडेंच इलेक्शन आसा, तातूंत भितर तुमगेलो जो इन्चार्ज आसा ठाकरे म्हणून, तांणी हेजेर कांयच अजून पर्यंत ओपनली कांयच सांगलेलें ना. जाल्यार तुमी आतां मुखार लोकांक कसो फेस करतले? किंवा तुमी जो कोण सेंट्रलान डिसिजन घेतलें ताका हाडटले हांगा लोकांक सांगपाक? पयली स्वाते तुमकां हांव दुसरी सांगपाक सोदता, जे आमचे डेस्क इन्चार्ज आहा ताका आमी वचोन हें सगळें कन्विन्स करपाचो प्रयत्न करतले. आजून तेजे कडेन आमगे मेळप जालें ना की तेणें म्हणलां की पार्टी डिसिजन इज फायनल डिसिजन. पूण लोकांची जें डिसिजनां जे अगेन्स्ट जाता ताका आमी ते वचोन तें कळचेच पडटलें. कित्याक आमकां डेस्क इन्चार्जा पेक्षा आमकां गोंयची चड म्हायती आसा. आमची जे कार्यकर्ते आसा तांकां सगळ्या लोकांक ईच अँड ईच कार्यकर्त्याक आपली कॉन्स्टिट्युएन्सीची म्हायती आहा. ते सगळे कार्यकर्ते वचून ते सांगतले, समजायतले की बाबा हें खंय तरी रॉंग जालां आनी लोक आमचे फेवरान ना, लोकांक तें लायक ना म्हणून. लोकांक तुमी यंग लिडर भायर काडलेले तेच लिडरांक दवरा म्हणून. आतां तुमच्या कार्यकर्त्यांक कितें सांगपाक सोदता तुमी? कार्यकर्त्यांक इतलेंच देवा कडेन मागपा येयलां की आमकां जे मुखाल्लें इलेक्शन आसतलें आनी जे हायकमांड जे आतां एक लोकांले पल्स, लोकांनी हें सगळें हें ऑब्जर्वेशन करून जे एक बरे विचार आनी बरो परत अमित पाटकरा सारकोच लिडर अमितूच ताका हाडटले तेन्ना आमी सगळीं एक मतान उरचे. हांव तेंच मागता, कित्याक आमची फायट आसा ही BJP कडेन. आमकां BJP उरोवपा जाय 27 आनी आमकां मुखाल्लीं 5 वर्सां ऑपोजिशनाक रावपा नाका. ताका लागून आमी हो आजोबा आसा तो वयल्यान सगळ्यांक पळयता. आनी आयज संकश्टी हांगली कडल्यान हांव विघ्नहर्ता कडेन हेंच मागपा येयलां की हें संकट जें आमचे पार्टीचेर जें येयलां प्रेजिडेंटा हालोवन तें संकट आमचें दूर वयचें. आनी खंय तरी आमची सिनियर आनी जुनियर हेंकां सगळ्या लिडरांक बरी बुद्धी दिवची हेंच हांव देवा कडेन मागपा येयलां. पयले स्वातेर शिक्षकांच्या पांया कडेन रावन आनी सायकल वयलांचे न्ही पांया फुड्यान रावन सकयल रावन हांव सांगूंक सोदता की आमी 4-4.5 वर्सां अमित बाबा बरोबर काम केलां आनी तेजी धडाडी आमी सामकी लायव्ह पयले जाता. प्रत्येक इलेक्शन 2 इलेक्शन तरी आमी सारकें पयलें MPचें आनी दुसरें ZP जें लेटस्ट जालां. तेन्ना तो आमच्या वांगडा सामको स्वता भोंवन आमी म्हणटा सावड्डे मतदारसंघ घेता आमगेल्या धारबांदोड्या हेका आमी इंडिपेंडंटाक सपोर्ट केलो. तेन्ना तो स्वता भोंवन आपणें काम केलां आमकां आमचे बरोबर आनी आमी तेजी सारकी लायव्ह पळयलां, तेजी धडाडी पळयलां. तेगेल्या मनान कितें जालें फक्त यंगस्टर्सांक घेवन फुडें वचपाचें आनी तें तेणेन सिद्ध केल्लें. त्या खातीर आमकां मातशें फील जालें तेका अकस्मात न कळटा अकस्मात तेका देवेलो
आनी बाब गिरीश सोडणकर हाडलो तेन्ना ताका 2027 पर्यंत तरी आसूंक जाय आशिल्लो म्हणजे तेगेली हें पळोवपाक कॅपेसिटी ओके